The Congress National President Rahul Gandhi will be in the state on Friday. He will address the party's booth workers and could also meet the mining dependents and anti-coal and anti-CRZ issues. Rahul is in Goa as a part of the Lok Sabha campaign. This time, Goa is facing by-elections in 3 constituencies. Rahul will address around 12,000 booth workers in Jitki or booth convention at Shyama Prasad Mukherjee Stadium. The function will start at 5:30 in the evening. खूप तेंपान एक बूथ वांगड्यां बरोबर एक बरी चर्चा आमचो पार्टीचो अध्यक्ष म्हणजे सगळ्यांक वयले आमचो अध्यक्ष म्हणजे टॉप आनी सगळ्यांक जो आमचो बॉटम हे आसा जे आमी कनेक्ट करता लोकां बरोबर म्हणजे बूथ अध्यक्ष आनी बुथाचे वांगडी जे आमची पार्टीची मॅसेज तेंचे बरोबर वयता म्हणजे आमचो पार्टीचो अध्यक्ष डायरेक्ट बुथाच्या वर्करां बरोबर बुथाच्या वांगड्यां बरोबर बाचाबाच करतलो आनी तांचे कडेन उलयतलो. ह्या राहुल गांधीच्या ह्या विजिटीन काँग्रेस पक्षाक एक वेगळें बळ येतलें. काँग्रेस पक्षाच्या वांगड्यांक आनी कार्यकर्त्यांक एक वेगळी शक्ती येतली. जी शक्ती आमच्या मुखाल्ले जे 3 बाय इलेक्शन आसात आनीक 2 पार्लमेंट इलेक्शन आसात. ह्या इलेक्शनाक समोर वचपाक आमकां तितूंतल्यान खूब ताकद मेळटली. एंगर सरकारा विरुद्ध आशिल्लें आनी आमची सगळी संघटना जो एंगर आशिल्लो तो BJPचे हितून कन्वर्ट करपाक सक्सेसफूल जाल्ले आसा आनी लोकांक आमी काँग्रेस कितें सांगता काँग्रेस कितें करता तेज्या बद्दल आकर्शीत करपाकूय आमी सक्सेसफूल जाल्ले आसा. खास करून मायनींग डिपेंडंट आसा कारण मायनींग डिपेंडंटाकूय तो दिल्ली मेळ्ळो आनी गेले वर्सभर तांकां रस्त्यार दवरून ह्या सरकारान एक वेगळे तरेचो त्रास मायनींग डिपेंडंटांक केल्लो आसा. तांचें दुखणें कितें आयकून घेवपाचें वेळ मेळ्ळो जाल्यार ट्राय करतले. CRZाचो इशू वेगळो चल्लेलो आसा. कोलाचो इशू वेगळो चल्लेलो आसा. हे सगळे जे इशूज जावं एक्टिविस्ट आसात तेंचे घरांनी कितें आसा तें आयकून घेवपाचे ते वेगळे प्रयत्न आपल्या विजिटीन ते करतले. A video journalist Ishwant Parab from Panaji.